कोंकणी उलोय लंडन फुलोई रुई कोएल्हो. कविता म्हजी माय एक राणी. म्हजी माय एक राणी. म्हजी माय सगळ्यां परस एक सुंदर वस्तोरी. म्हाका कुसव्यान सांबाळ्ळा ते मरो पर्यंत म्हजो खूब मोग करी. आपल्याक उणेपण करून म्हज्याच बरेपणाक ती लाजताली. ती मरोंक ना, सासणाक जिवी आसाच म्हज्याच काळजांत ती उरली. ती मरोंक ना, सासणाक जिवी आसा म्हज्याच काळजांत ती उरली. आवयच्या भावनांतल्यान आमकां सोर उक्तो जाता. मोडपाच्या मैदानार आमकां खेळूंक तयार करता. सुर्याची किरणां लोकलोकतात ती आवयच्या खांकयेक दिसतात. आवयचो मोग अंतराळार कुपांनी भायर सरता. आवयचो मोग अंतराळार कुपांनी भायर सरता. आवय जिती आसतना तुजें तिका हाजीरपण दी. कांयच वायट जावं दिनाका मोगाची आवय ती. संवसार सोडून गेली जाल्यार याद परत परत येतली. वेळ काडून तिच्या मोऱ्यांत बस संवसारांतली एकलीच आवय तुजी. वेळ काडून तिच्या मोऱ्यांत बस संवसारांतली एकलीच आवय तुजी. आवयचो मोग सगळ्यां परस ओमोर उरतलो. दोंगर कोसळून पडत पूण आवयचो मोग सासणाक तोपतलो. संवसार घुंवपाचो बंद जावीत आवयचो मोग सदांच आसतलो. मोडबाड पावस कुपांनी उरत आवयचो मोग झोरी व्हांवयतलो. मोडबाड पावस कुपांनी उरत आवयचो मोग झोरी व्हांवयतलो. आमचे मुखामोड आवयच्या काळजांत खांतयलोलें आसा. आपल्या भुरग्यांक राख आनी सांबाळ देवा लागीं सदांच मागता. पावसांतल्यान कोमऱ्यो आमकां येयत म्हूण हुस्को तिका आसता. केन्ना काय घरा परतल्या पुरो दिवली पेटोवन ती पडयता. केन्ना काय घरा परतल्या पुरो दिवली पेटोवन ती पडयता. आतां स्वर्गार सावन ती म्हाका पडयता. जेजू लागीं विनंती करता. म्हजी भोंवतणी ती आसता. हांव तिका म्हज्या मागण्यांत दवरता. कसलें वरदूत येवचें आसा जाल्यार ती म्हाका शिटकावणी दिता. तुज्या जल्मांत एकूच फावट आवय मेळटली. तुजी फाट टिका करिनाका. तुज्या जल्मांत एकूच फावट आवय मेळटली. तुजी फाट टिका करिनाका. देव बरें करूं.